जमलेल्या सर्वांक देव बरो दीस मागता. लग्न संभ्रमाचो दीस राजेश आनी विनीता ह्या परबायच्या जोड्याक ह्या वेदीक आतां आमी पळोवचो वेळ. देडो देडे बराबर पेज बॉयज फ्लावर गर्ल सांगता दोगांवय सांगता कुटुंब घेवन ह्या वेदीक हें जोडें आतां येता. आमी कितें करया, उबे रावया, दोनी हात सांगत गेलया, ताळून आवाज करया. राजेश आनी विनीता सोब्या जोड्याक ह्या परबायच्या वेदीक मोगाचो आनी मानाचो स्वागत करया. अपुरबायच्या ताळयांच्या आवाजान अपुरबायन लग्न संभ्रमांत एक जाल्ल्या जोड्याक ह्या सोबीत वेदीक मोगाचो आनी मानाचो स्वागत. बरें, बसुबीथेन जोडे ह्या वेदेचेर उबें जाला. राजेश आनी विनीता अपुरबायन ती सोंपतात. उबे राविल्ल्या सगळ्यांकी राजेश आनी विनीता सुबीत दिसतात जाल्यार तांगेर गट्ट दोन ताळयो दिया मगच्यान सगळां मेळून एवरीवन. भोव बरें, संतोष तांकां जाला संभ्रमीक रितीन. अपुरबायन आमी तांकां बरें मागलां. तुमी बसा, तुमची बसका तुमी स्विकार करा. राजेश पिंटो आनी विनीता डिसोजा लग्ना बांदून तुमी एक जाल्यात. व्हंकल आनी न्हवरो जावन आमचे समोर उबे आसात. पयल्यान पयलें जमलेल्या समेस्त तर्फेन तुमकां लग्ना दिसाचे हार्दिक उल्हास पटयता, कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी देवाचे बेसांव मागता. मगचनो संतोष ह्या वेदेचेर सदार जाला देखून राजेश आनी विनीताच्या लग्न संभ्रमाक आमी हांगासर उबें जाल्या आनी तांकांय संतोश जाला देखून आमी हांगासर पावल्या. कार्यान पयलो उडास आमी काडता. देवादीन इंत्रो पिंटो आनी देवादीन स्टॅनी डिसोजा व्हंकलेच्या आनी न्हवऱ्याच्या बापायच्या आत्म्याक ससान विशव मागून हें कार्य आमी सुरू करता. आनी ह्या आपल्या पतीच्या ना हजरपणांतय कुटुंबाची सगळी जबाबदारी हाती घेतली राजेश आनी विनीताच्या आवयनी. हें कुटुंब एका पाक्या पंदा खाल बापुरबायन ह्या आवयनी सांबाळ्ळां आनी आपल्या मगाच्या राजेश आनी विनीताक बऱ्यांतलें बरें जिवीत दिलां. देखून फुडें आपयता बोमानेस्तीन जुलियाना पिंटो. एटी उबें रावचें तुवें आनी हांगासर मोगाच्या पुताच्या बराबर उबें रावचें. मुखार येपणां एक घडी भर तिकेट गट्ट ताळयो दियांगे आमी सगळां मेळून. देडो इशिंतान येपणां मम्मी लागीं रावून दी मोगाची राजेशाची. विनीताची मोगाची आवय आसा बोमानेस्तीन सेवरीन डिसोजा. सेवरीन बाय तुवें फुडें येवचें. तिकाय गट्ट दोन आमी ताळयो दिया मगच्यान मोगाळी मनशां ती बापुरबायन संतोष तांकां जाला. राजेश आनी विनीता तुमच्या मोगाच्या आवयक हांवें तुमच्या बगलेक उबें केलां. जबाबदारी ती जाणा आसली आनी जबाबदारेचें जिवीत तांणी तुमकां दिलां. देखून आतां संभ्रमाची केक जोडें कातरता मोगाच्या आवय बराबर हो संतोष ह्या वेदेचेर व्यक्त करता. देखून विनंती करता राजेश आनी विनीता तुमचो सोबीत संतोष ह्या वेदेचेर आतां सदर करतल्यात. बक्को इल्लोसो तुवें ट्रान्सफर करियेत तशीन देडये लागीं. विनीता आनी राजेश तुमकां आज आमी सुरी दिता केक कातरच्याक. देखून खानगेया तुमच्या हातांनी आनी गोडसाणीची केक संतोष ह्या सुबीत वेदेचेर तुमी सदर करा. देखून ह्या जोडयाचो संतोष उल्हास बरीत रितीन ह्या परबायच्या वेदेर घालया. राजेश आनी विनीताक उल्हास पटोवया. लग्न संभ्रमाचे शुभाशय दिवया. गट्ट दोन ताळयो दिव उल्हास आमी आतां पाठोवया. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations
and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were about. राजेश आणि विनीताक देडो आणि देडी पाटी आपण वरा रायाळ बसका तुम्ही स्वीकार करचा मुगार पळयता लोकां मोगाळ सेंट अँटनी केटरर्स केक आणि उपरांत वायन वांचाक. मग वाईन असो ग्लास हातीन घेवच्या पयले एक शॅम्पेनाची बोतल आमी उक्तें करूंक अशें येता. देडयाक हांव उलो दिता. देडो आसा सुबीत दडंग कुडीसो सुबीत वदन असो फ्रेंडली पिंटो हांगासर आतां मुखार येता. देड्या बरीच एक बोतल हाडली आमी आनी सुबीत दिसता फ्रेंडली सगळ्यांक बोतल दाखय पळया वयर रोखून दाखय बोतल दिसता गी काय उलयना तुमी कोरोना म्हण गे बोतल दिसता गी वय दिसता आनी फ्रेंडली आतां ही बोतल उक्तें करता. आमी कितें करया ताचे संगत वांटो घेवया उल्हास आमी ताका पाठोवया. डियर लेडीज एंड जेंटलमेन इट्स टायम टू पॉप द बॉटल ऑफ शॅम्पेन. I request everybody to give a loud round of applause to the best man, Mr. Friendly Pinto. बरें मग हो संभ्रम ह्या वेदेचेर बाबापुरब्यान सदर जाता आसा. राजेश आनी विनीता लग्न बांदांत ती एक जाल्या. तांकां पळयतना तांची भलायकी बरी आसली बरें दिसता. पळया गे तांकां ती बऱ्यान आसा सुबी दिसतात. दे लूक वेरी मच हेल्दी आनी तांचो संतोश आज दरतो जाला. हकोल आनी नवरो पती आनी पतीन जावन आल्तरीच्या मुखार राबून सुखांत आनी दुखांत पिडेंत आनी भलायकेंत सांगात रावतेल्या मళ్ళी बसतानी दिल्या. राजेश आनी विनीता तुमच्या लग्नाक कोणायनी अडखळ हाडूंक सोकोवना. संवसारांत आसलें कोरोना जावंक बरो नाईट कर्फ्यू जावंक बरो बस स्ट्रायक जावंक बरो खंयच्यायनी तुमच्या लग्नाक अडखळ हाडूना. पळया की तुमी ज्या नेमियरल्या दिसा काजर जावंक येवजन घाल्लें त्याच दिसा तुमी काजर जाल्यात. हें देवाचें येवजन देवान तुमकां लागीं हाडलां. आमी मनशान मोडिनाये म्हणल्यार सुबीत बांदान तुमी एक जाल्यात. हें पयन बरें जावं दी म्हणल्या आशेन तुमकां आज लग्नाची भलायकी आमी मागता. काजराच्या दोतोनीक ती गेल्यांत लग्ना विशयां शिकल्यांत पूण आज लग्ना बेसाची संतोशाची घडी तांकां सदर करून लग्नाची भलायकी मागच्याक एक जोगत्या भलायकी मनशाक आमी हांगासर वेंचून काडला. हांव मुखार पळयता ह्या पुरब्याच्या वर्तान राजेश आनी विनीताक सुबितायची उतरां घेवन भलायकी मागच्याक आमचे मुखार आसा शिक्षक नवऱ्याचो मित्र व मानेस्त फ्रांसीस डेसा हात खाली आसात जाल्यार फ्रांसीस मास्टराक एटिकेट्ट दोन ताळयो दिवया आनी ह्या विधे मुखार आपोवया. राजेश आनी विनीताक बाबा पुरबायन भलायकी मागच्याक. देव बरो दीस समेस्तांक मागून राजेश आनी विनीता लग्न बंदांत एक जाल्ल्या ह्या वक्ता तुमकां बरें मागोवंक शुभाशय पटोवंक तुमचे खातीर मागोवंक आमी सर्व हांगासर जमलेल्या आमी सर्वांच्या तर्फेन दोन उल्हासाचे उतरां उलोवंक हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. साबार
वर्सांची सपनां सबार म्हयन्याची आशा आकांक्षा एक 1.5 वर्सां आदीं एक्सिडेंट जाल्ले थोड्या म्हयन्या उपरांत एग्रीमेंट करना आतां परमनंट जाल्लीं जोडी वेदीचेर सप्तात राजेश आनी विनिता जोरान ताळयो दिवंक सोकोंक ना जाल्यार साध्य जाल्यार म्हज्या तर्फेन 2 ताळयो पयल्यान पयलें म्हाका वेळ ना कित्याक म्हळ्यार एकच ओवर दिला सोत्त बॉल दिल्यात हांवें बेगीनच मुख दिजे पयल्यान पयलें हांव कुटुंबाची ल्हानशी परिचय करूंक आशितां विनीताच्या कुटुंबाचे परिचय जेजूच्या पवित्र काळजाची पिरगज तोडांबेल हांगा वस्ती करनासचें मोगाळ कुटुंब जावन आसा देवादीन स्टॅनी डिसोजा आनी मनेस्तीन सेवरीन फोन्सेका 5 जाणां भुरगीं पयलें जावन आसा श्रीमती लविना विणा सुनीला संगी लग्न जावन बेळूर पिरगजेन वस्ती करन आसात 2 भुरगीं जावन आसात स्टेलन लिस्टन आनी सियोना लेरिसा असं जाल्यार दया करना तशेंच लविना वावरा निमती इस्रायलांत वावर करन आसा नर्स जावन आसा तशेंच सुनील सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजींत वावर दिवन आसा उल्हास तुमकां दुसरे लिडिया ज्योती पास्कला संगी लग्न जावन फर्ला फिरगजेंत वस्ती करन आसात पिया म्हणलें सोबीत भुरगें तांच्या पसलेंत आसा लिडिया शिक्षकी जावन आसा तशेंच पास्कल प्रगतीपरी कृषीक जावन वावर दिवन आसा तिसरें जावन आसा प्रिया अश्विना संगी लग्न जावन अल्रिया म्हणल्यार 2 वर्सांच्या बाळा संगी सुखी लग्न जिवीत सरन आसात प्रिया फादर मुल्लर्स होमिओपॅथी थंय फार्मसिस्ट एसिस्टंट जावन तशेंच अश्विन रिलायन्स लायफ इन्शुरन्स हातूं वावर भेटोवन आसा तुमकांय बरें पयण चवथें जावन आसा आयची राणी विनिता पंचवो ग्लॅरी सौदी अरेबियांत एसी मॅकॅनीक जावन सौदी अरेबियांत वावर करन आसा कारणांतर आज येवंक जावंक ना तशेंच राजेशाच्या कुटुंबाची परिचय अशी आसा सांजू हांव मरिया वियांनी पिरगजेच्या समर्पण दिल्ल्या ह्या पिरगजेच्या देवादीन इंत्रू पिंटो आनी मनेस्तीन जुलियाना पिंटो 4 जाणां भुरगीं आसात पयलें लविना मेलविना कुटिना संगी लग्न जावन केलराय पिरगजेंत वस्ती करन आसात कृषी कुटुंब जावन ते वावर दिवन आसात दुसरो रोशन रिमा संगी लग्न जावन आयरन म्हणलो 2ऱ्या क्लासींत शिकोवन आसा बाळ तसो रोशन दुबयंत वावर करन आसा तशेंच रिमा शिक्षक दिवन आपली सेवा भेटोवन आसा तिसरें सिस्टर लॉना आर्सोलाइन फ्रांसिस्कन संस्था प्रस्तुत आफ्रिकाच्या केन्या गांवांत देवाच्या शेतांत वावर दिवन आसा तुमकां तुमचें पयणाक आमी बरें मागता आमच्या मगण्यांत उडास दवरता चवथो जावन आसा आयचो रेडो पाडो आनी सकलो राय आयचो राजेश प्राथमीक शिकाप कोरियाळी स्कलान जावन हायस्कूल दीपिकान संपवन कार्मेल कॉलेजींत कॉलेज शिकप संपवन प्रस्तुत दुबयच्या पल प्रिंटींग प्रेसांत 4 वर्सांतन आपलो वावर करन आसा तशेंच विनिता प्राथमीक शिकप सेक्रेड हार्ट तडंबेल तशेंच हायस्कूल आनी PU कॉलेज कार्मेल कॉन्व्हेंटांत उपरांत BSc नर्सिंग जावन MU शेट्टी कॉलेज कावूर थंय शिकप संपवन प्रस्तुत फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलांत इन्चार्ज स्टाफ नर्स जावन आपली सेवा दिवन आसा राजेश म्हज्या आदल्या पिरगजेचो तरणाटो विनिता म्हज्या आतांच्या पिरगजेचें तरणाटें
सबित जोडे एक जावन सोंपतात म्हाका मस्त खोशी जाता. फाटल्या एका वर्सा आदींच ताणें म्हाका सुदर्सी जे म्हणून फोनार सांगल्लें जाल्यार उडास केल्लो काल राती 10 वरार. हांव तयार नासलो कित्याक म्हाका म्हज्या संगतींत हांव इल्लो बिजी आसलो. कितेंय जावं दी वेळ जाल्यार वेळ उतरो नासलो. 12च्या पयल्यान ताणें सांगल्लें राजेश शेवच्या आमच्या म्हज्या आप्त मित्रां पैकी आप्त मित्र म्हळ्यार म्हाका समजोवचें म्हण आसतात पळय ताच्या थोड्याच मित्रां पैकी एक जावन आसा राजेश. कृशीक जावन कश्टी हांवें समजल्ल्या प्रकार मुखस्तुती करची संवय म्हाका खंडीच ना. कित्याक म्हळ्यार थोड्या फंक्शनांनी तो तसो असो म्हणून रंगयतात ती संवय म्हाका बिलकुल सुना. माडामाडयेर सडचें जावंक पुरो कृशीक संबंद जाल्लें खंयचेंय काम पुडकायक धरलें हर एक कामांत तो परिपूर्ण रितीर श्रमीक जावन संघटन इगर्जेंत हांवें 20 वर्सां पळयलां. कित्याक बांबील पिरगजेंत हांव 20 वर्सां आशिल्लो. तशे उपरांत प्रस्तूत आतां 3-4 वर्सां तोडंबेल पिरगजेक शिफ्ट जालां. 3 पिरगज्यो जाल्यो. एक म्हणजे घर एकच कडेन आसा कांय बदली जावना जाल्यार पिरगज्यो म्हाका 3 जालो. हांव ते पॉयंटर एंड पॉयंटर आसा. तशें जाल्ल्यान शिवयमान जावंक पुरो विशेष रितीर म्हाका हांवें समजल्ल्या लाकार संघटन इगर्जेच्या हर एका संगतीन ती फाटल्या 20 वर्सां तो ल्हान जावन आल्तार भुरगो जावन आसतना तान जावंक पुरो ताच्या उपरांतल्या हर एका संगतीनी हांव ताका जाणा. इगर्जेंत जावंक पुरो पद्रापांक इल्लेशें बोर जालें जाल्यार राती येवन ते न्हिदोंक जाल्यार तांकां सहकार दितालो हांव जाणा. कोयरान जावंक पुरो मुख्य जावन तो आसतालो. फाटल्या 4 वर्सां तो दिसना जाल्यार हर एका संगतीनी मुखार ताच्या विशयान सांगोंक म्हजे कडेन लंब पट्टी आसा जाल्यार टायम ना म्हजे कडेन. कितेंय जावं दी माडामाडयेर सोड नासतनाच तो म्हळ्यार लंब माडयो आसतना तो तिळण तें तोडंबेलाक लिंक जालो जावंक पुरो. आज तुका बूद बाळ सांगोंक वचना कित्याक म्हळ्यार म्हाका बाळ बूद म्हणटीत. फाटल्या 1.5 वर्सां तुमी सांगाता आसात. सांगाता म्हळ्यार मानसीक जावन सांगाता आसात. दोतोणेक गेल्यात हर एका संगतीक गेल्यात तेन्ना जाल्यार हर एका विशयान तुमी सोडदोर जावंक पुरो मोग जावंक पुरो हर एकी समजून काण गेल्यात म्हणून सांगता. हांव समजता कित्याक म्हळ्यार म्हाका सांगोंक कांय बाकी ना. जाल्यार पातयेणी विश्वास म्हणलें काजारी जिवितान मुख्य म्हूण हांव समजता. उरलें पुरा मुखार मुखार वेताना मार्क कातान समजतात ते हांव कांय सांगाचें म्हणना. जाल्यार पातयेणी म्हणली बहु मुख्य एका काजारी जिवितान म्हूण हांव समजता. ती तुमी मतीन दवरचें. सांगत आस मस्त दिसता तुका कॉन्टेक्ट करचें म्हणून आदल्या थोड्या वर्सां हांव न्ही कित्याक म्हळ्यार 1.5 वर्सां तोडांबेल आस्पत्रेंत तुमकां गोता आसूंक पुरो 24/7 म्हणटात आसता. जाल्यार तें वेनिता 24/7 मोबायलार आसता लागी म्हणून दिसता. कित्याक म्हळ्यार 500 नडकाचे टावरी जाम केद्दाळय ह्या गोष्टीक लॉरेटोचे टावरी जाम हर एक गोष्टींनी जावन दोगांय नॉट रिचेबल जातालीं. कितें जावन तुमी नॉट रिचेबल आसल्यान लगीन जावंक सहकार जाता. परत एपटी मुग्दोवच्या पयलें हांवें समजल्ल्या लेकार राजेश मस्त खुशी ताका म्हळ्यार संघटन ताच्या सांगाता क्रिकेट खेळ म्हळ्यार खुशी. तशेंच विनिताक डॅन्स म्हणून हांवें समजलां. तशें जाल्ल्यान सिंगींग पदां म्हणटा राजेश डॅन्स करचे विनितान. क्रिकेट म्हणटाना उडास आयलो. क्रिकेट म्हणटानंत क्रिकेट खेळटानंत ताणें एक कवन रचन केल्लें खंय. ವಿನಿತಾ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೆಂಬ ಬೌಲಿಂಗಿಗೆ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವೆಂಬ ಬ್ಯಾಟು ಮಣಿದು ಪ್ರೀತಿ ಎಂಬ ಸೆಂಚುರಿ ಬಾರಿಸಿ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಡ್ರಾ ಆಯಿತು. वय म्हाका चनो आनी चड लावन लांबयना. सुखांत तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेंत आख्या जिवितांत एक जावन रावतल्या म्हणून तुमी देवा हुजरी बस दिल्या. तशेंच सोलोवंक आमी सर्वांचे मागण्याची गरज आसा. आमी खंडीत जावन आमच्या मागण्यांत तुमचो उडास करता. तुमी आशिल्लीं सर्व सपनां आशा आकांक्षा हर एकी तुमी पातयल्ल्या त्या स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां परिपूर्ण करून दी.
तुमच्या जीवनांत असचे हरी एकी कांटाय कुंटाय हरी एकी फुलां जावन बदलो न्हू भले केसो मेस्त्री जावन असो जेजू क्रिस्त तुमकां सर्व विघ्नां अनवरांतल्यान राखून दी ह्या संदर्भी कोरोना पिडा असल्यार तुवें तें करोना प्यार हे म्हणून तुवें रावल्यार पिडा धांवतली गी म्हणून गोत्तो ना म्हाका आमी तें सांगूंक सकाना हांव तामाशे करूंक नजो कितेंय जावं दी परत बेटी हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांच्या तर्फेन भलायकेचो वैज जेजू क्रिस्ताच्या नावी सुखी समृद्धी सुकाळ लग्न जिवीत तुमकां मागता देव बरें करूं देव बरें करूं म्हणटा मनेस्त फ्रांसीस डेसा गट्टी दोन ताळयो दिया मगचनो वायनाचो ग्लास कोणाच्या हातान ना तांणी राजेश आनी विनीता आयकलामू मास्टरान सांगिल्लें बरें आयकलामू जिणेन पाळोवंक आसा मास्टरान सांगलो पाटा म्हणून विसरोंक ना पण भलायकी म्हूण सांगून जिणे वाटेन तुमचे संतोष सदांच असो तुवरोन दी म्हणल्या आशेन मनेस्त फ्रांसीस डेसा तुमकां देव बरें करून दी म्हणटा तुमच्या मिसा वावरान जैत मागता राजेश आनी विनीता तुमचे शॅम्पेनाचे ग्लास देडो आनी देडयेडे दिया तुमी ते काणगेया पिये नाकात मस्त वेळ बसोवंक आसा तुमकां राजेश आनी विनीता तुमी दोगांयनी आतां मुखार येवचें कळसां मनांतलीं बोगणां आमचे मुखार उसारचीं आज हांव अर्घ दितां धन्य देवाक आयचो दीस म्हाका आनी विनीताक आमकां फावो केल्ल्याक मस्त बेजार आहे बघता आमचे सांगता आमचे दोगी पापा आमचे सांगता ना अंदाज ते वयर तावन सरकार तावन आमकां आशिर्वादीत करता येता आसाच म्हणून आमची पातेनी सांगता आमची मम्मी आसात तांणी आमकां पाप्पान आनी मम्मीन येदोळ म्हणसोर ल्हान व्हडकन बरें करून वागयलां मम्मीक विनीताच्या मम्मीक ह्या संदर्भी आमी देव बरें करूं म्हणटा सांगता बाय भाऊजी दट्टू वणी सिस्टर लोना म्हणजे भयण पयस जावन आमचे खातीर हांगासर येवन पावलां ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा सांगता विनीताच्या भाव भयणीक ताच्या व्हडल्या भयणी लविना आनी भाव आसा ग्लॅरे तांकां येवंक जावना तांकांय इतली वर्सां तावन आमचो मोग केल्ल्याक तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा सांगता बाप्पू मावशेक मामाक मामयेक आकय आनी सर्वांक प्रत्येक रितीन आयचे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाप्पू फादर सिरील पिंटो आनी सर सांगात ह्या साकांक हांव मोगान देव बरें करूं म्हणटा सांगता शेजाऱ्यांक वाड्या घरांक पिरगस घरांक आमचे वयर मोग दवर हांगासर आयल्यान सर्वांक ह्या काजाराचे आमच्या लग्न जिविताच्या ह्या घडये तुमचो मोग दाखयला तुमचो फाटीमा दिला तुमची बेसांवां दिल्यान बरें आशिल्ला तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आज बरी करून MC आमकां करती आसा नेल्सन वजिरे म्हजो मोगाचो मित्र ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगता मोगाची आमचे खातीर भलायकीची 2 उतरां उलयल्या मोगाचो मित्र म्हण सांगयत प्रायान व्हड जाल्यार मित्रां बरी आमचे म्हजे सांगता मस्त वर्सां जावन सळावळ आसा मास्टर देव बरें करूं तुमकां सांगता आमचे आयच्या दिसाच्यो लायव्ह व्हिडिओ आनी फोटोग्राफी करते आसात
नेल्सन स्टुडिओ आनी व्हिडिओ BC रोड तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. डेकोरेशन आनी इतर अरेंजमेंट्स केलां सोजा अरेंजर्स रोकेश डिसोजा ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगाता एंटोनी कॅटरर्स आमकां रुचीक जेवण आज तयार केलां तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सर आमच्या पिरगेच्या युवा जनांक प्रत्येक रितीन पोरतावन मस्तू आमकां सहकार दिला तांकांय ह्या संदर्भांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगता आज प्रत्येक रितीन हांवें उडास काडी जायचं कित्याक म्हळ्यार इतले आज आमी आरामेन आज हांगासर बसल्या जाल्यार हांगासर तुमी आयल्या जाल्यार हाका कारण लॉरेटो फिरगज विगार सांगता बांबिलचो फिरगज विगार सांगता वॉल्टी दटू रोशन दटू सुनील भाऊजी आनी ताच्या कुटुंबाची आनी म्हज्या कुटुंबाची सर कोणें पुरा हाचे खातीर वावट काडल्या हाच्या फाटल्यान कितली मेहनत काडल्या म्हाका गोत्त आसा. तांकां सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांकी मगान देव बरें करूं. सर्वांकी देव बरें करूं. I would like to thank Father Muller, our director, Reverend Father Richard Coelho for their best wishes, and Father Nelson and Father Rudolph and Father Ajit and Father George also, as well as I would like to thank our staffs, Father Muller staff who gathered here, and also my rose function and my engagement function also. Thank you, thank you, thank you. देव बरें करूं. जोरदार ताळयो दिया मगचनो राजेश आनी विनीता बाबा परबायची बोगणांत आनी आमचे मुखार उसारल्यांत. राजेश आनी विनीता तुमचे शॅम्पेनाचे ग्लास काण घेया एक घडी बरोबर देवयर उबे रावा. तांचे खातीर आमचो हातयासलो वायनाचो ग्लास उबारचो वेळ देखून मगचनो राजेश आनी विनीताक आमी बरें मागया. राजेश आनी विनीता तुमचे लग्नाचे वे सुफळ जावं दी. भुरग्यां बाळाचे देणे देव तुमकां फावो करून दी. कुटुंब जिविताचो संतोष दिवं दी. काना शाराच्या लग्ना माटवांत वायन उणें पडिल्लो मोरयेच्या मजतीन जेजून भरती करून दिलो. राजेश आनी विनीता तुमच्या लग्नात उणें पडचें सक्कड जेजू मोरी जुजे भरती करून दी. तुमचे जिवीत नंदन जावं दी. हातयासलो ग्लास परत एक बडिया जोड्या कशें उबारया. राजेश आनी विनीता तुमचे खातीर उबारता. कंग्रॅच्युलेशन्स, हॅपी मॅरीड लाईफ, मे गॉड ब्लेस यू. सांगाता आमी आतां चियर्स म्हणयांगी जोरदार आवाजान 3, 2, 1, 0 म्हणया चियर्स. थँक्यू. बसा. राजेश आनी विनीता हांगासर लग्नाची न्ही असो पयलो मनास मात्र ह्या विधेचेर सदर करतले देखून विनवणी करता. राजेश आनी विनीता वर्सां आदीं लग्ना तयाराय सुरू जाल्या. वर्सां आदीं लग्नाचो दीस ठरयला आनी वर्सां आदीं ठरयल्ल्या दिसात तुमी लगीन जाल्यात. देखून एक घडी भर फेस टू फेस रावचें दोगांयनी. एकामेका तोंड पळया पळया या एकामेका तोंड पळोवन काले उलोवंक काले उलय आमी आयकना जायत गे. एकामेकाचे तोंड पळय एकामेका दोळे पळोवन तर रावचें. राजेश आनी विनीता लग्नाची न्ही असो पयलो नास हे जोडे आतां आमच्या मुखार सदर करता. तांकां आमी ऑल द बेस्ट म्हणया. तांच्या मदें काय कसलेंच सोशल डिस्टन्सींग आसचें ना. आमी मात्र सोशल डिस्टन्सींग तुमी दोगांय बगार एक जाल्यात. तांकां ऑल द बेस्ट म्हणया आनी टिकट ताळयो दिया मगच्यान सगळ्यां मेळोन. ओके. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in
between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Winging through ye, winging through ye, राव सदा बगलेत ना तू. कितलो जाय तितलो तू घे मुझो श्वास दीता मुझे ताई तुम सजिए विंगें तू ये जिंगें तू ये जिए संगी Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, ಇಲ್ಲಿ ಶತಾಳಿಯದಿ ಅವಳ ಸಿಕ್ಕಡ ಮೇಳನೇವ್ರೇವ ಬೋವಾಪುರ ಬಾಯ್ that's the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. थँक यू जोरदार ताळीओ मग जरा सिकडा मिळून बोवापुर बाय तिथून पदा बोवापुर बाय संतोष या पदेचे सदर केला राजेश आणि विनिता बरे बरेंक नसल्या तुम्ही देव बरे करू तुम्ही पाठीवेचे आणि तुमची बसका तुम्ही घेऊनशी फुला मंगार साडो खान गेले तुम्ही आता तयार जाऊ कसा तुमच्या उस्क्यावर घेऊन आणि तुम्ही तयार जाऊनच्या वक्ता हांव मोठी वळोवक हांगासर आसलेल्या पेज बॉयज आणि फ्लावर गर्ल्साचे करूंक खुशी भरता Aaron Pinto गे Aaron Pinto गे ಗೊತ್ತು ನಮಗ Aaron Pinto ದಗೆ ಗಿಟ್ಟು ತಳಿಯದಿ आपला ಸಿಕ್ಕಡ ಮೇಳನ Aaron ಆಗ Aaron तुम कितल्या क्लास तसाय विच स्टँडर्ड सेकंड स्टँडर्ड आणि तो शिकते असा Aaron बरे मागता नेक्स्ट भुरगो असा नाव काय मग तुझे स्टेलन Aaron आणि स्टेलन तू कितल्या स्टँडर्ड तसाय थर्ड स्टँडर्ड ವೆರಿ ಗುಡ್ ಯಾ ಗೆಟ್ಟದೊಂದು ತಳಿಯದಿ ಅವಳ ವೆರಿ ನೈಸ್ ದ ಲವ್ಲಿ ಬಾಯ್ಸ್ ಆರ್ ಹಿಯರ್ ಓಕೆ ಹಂಗೆ ಸರ್ ಆमची दोघा अप्पूर बायची फ्लावर गर्ल्स आसात उबे राव मा येटी व्हाट्स योर गुड नेम व्हाट्स योर नेम नाव कालन तुझे मेविना वेरी गुड मेविना तके ಗೆಟ್ಟು ತಳಿಯದಿ आपल्या मेविना LKG गी UKG गी फर्स्ट स्टँडर्ड गी फर्स्ट स्टँडर्ड वेरी नाइस तके ಗೆಟ್ಟು ತಳಿಯದಿ ಉಂಜ ಸಕ್ಕಡನೆ ಮೇಳन तू मुकरे मा नाव कालन तुझे सिया गेटे गेट ताळियो दिया सगळा मिळवून एव्हरीवन सिया तू अंगणवाडी LKG फर्स्ट स्टँडर्ड गे ये द्यावा मजा LKG UKG वर सोडून सीधा गेला नाही फर्स्ट स्टँडर्ड ओके देडी उठ माई इकडे बर देडीचं नाव केलं फुल नाव सांग ग्रॅनिया सिया डिसोजा तकेट गेट दोन ताळियो तुम्ही देऊनचो स्टडी करण्यासाठी घेतो कितल्यांत 8th स्टँडर्ड अंत असं आता काही गिट्ट दोन ताळयो आमचं फ्रेंडली एडोल सामेन त्याचं नाव सांगला तुझे एक लहानशी ओळख करून दे पण काय का नसाय तू बँगलोर काम करण्याचा बँगलोरान काम करण्याचा व्हेरी गुड तकडे गिट्ट ताळयो देऊन सगळ्याने मिळून देव बरे करू तुझ्या बसचे आता
हांव मुखार आपयतां मोगाचे राजेशाच्या कुटुंबांत भयण्यो बायो आसा तुमी आतां मुखार येवचे होकोल बायचो हात दवरचो हे आपणा दयकर्न बापलो पाद्र्या बसा भोव मनादेक बाप सिरिल पिंटो मुखार येता जेवणाचेर आशिर्वादाचे मागणे सोलोन वरच्याक राजेश आणि विनीताच्या लग्ना संदर्भार तांच्या मोगाचो आनी भाव बांदवपणाचो गुरसावन जेवण आसा केलां जेवण आमकां सुमेस्तान सांगात हाडटा आनी आमचे थंय भाव बांदवपण आसा करता त्या देखून देवाक आमी अर्गां दिवया ह्या जेवणाच्या देण्या खातीर आनी हें जेवण तयार केल्ल्या सुमेस्तांक देव आशिर्वाद दिवन दी आनी आदार आनी कुमो केल्यार एकल्याक बेसांव दिवन दी म्हणून आमी मागया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां रचलाय तूंच आमकां सांबाळटाय आनी पोसताय तुज्या दये आनी कृपे विनय आमकां कितेंच करूंक जायना त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता आज ह्या लग्नाच्या संदर्भार आशा केल्ल्यान जेवण आमकां सुमेस्तांक एकल्याक आमकां आजर आसल्यांक आमकां मोगान एकवटावन दी भाव बंदाच्या स्पिरितान बरोवन दी म्हणून आमी मागता तशेंच हे लग्ना सक्रामेंत जोडिल्ल्या राजेश आनी विनीताक ज्या शुभम देण्यानी बरो ताका आशिर्वाद दी आनी तांचो मोग दिसान दीस वाडोवन दी आनी माय मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूंक ती पावोवन दी म्हणून आमी मागता सुमेश सांगाता आमी आमचे बापा म्हणया आमचे बापा सर्गेंच्या तुजे राज आमकां येवंक तुजे गुसी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुगसिता श्यामची पथकां मागोस आमकां दळणां पडोवन दिवं नाका फोन वायटांतल्यान आमकां निवार आमेन केसार कळो कपालार तिळो कानार भांगराकीन कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या गाला वयलो फोंडकुलो केसार कळो कपालार तिळो कानार भांगराकीन कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या गाला वयलो फोंडकुलो एकडे बरो उबे रावया दोनी हात संगत घालया ताळोचो आवाज करया राजेश आनी विनीताक दोळे भर पळोवया हात भर ताळयो दिवन ह्या सोबीत वेदीक मोगाचो मानाचो स्वागत करया सोबीतन होकल नवरो या विदेश रुबीन जाल्यात आमी बसया आमची बसका आमी स्विकार करया होकले कितलो सोबीत कन कोणे सकड साडो नेसयला नेठयला आनी सोबयला त्या सर्व स्त्रियांक देव बरें करून दी म्हणटा नवरो आशेता होकलेच्या गळ्या भोंवतणी भांगराच्या मोतयांनी सुरंगार आयिल्ली कार्यामणी होकलेच्या गळ्या भोंवतणी सोबोवनशाक राजेश सुटाच्या बलसा भितर हात घालून कार्यामणी तुवें भायर काडची दोगांय इटी फेस टू फेस उबे रावन शाक विनवणी करता देखून तोंडार श्वासो दिवन राजेश सोबयता मोलादीक कार्यामणी होकलेच्या गळ्या भोंवतणी ताळयो कमॉन
मुसबीतन करियामणी सोबैल्या कळ्यांनी गुंतले जले ऐतिहासात देडो आणि देडी होकलेक आणि नवऱ्याक दियाते पहिले तोंडाबेल तान बांबेल उपरांत बांबेल तान तोंडांबेल तांकां अर्थ जाला तुमकां अर्थ जाल्यार गट्ट दोन ताळयो दिया बळा सगळा मेळोन या लेडीज फर्स्ट वेरी गुड गोवा परबाय इशिंतान जलो सिरकाला तशें आतां घाल बळ्या वेरी नायस बरें मुखलो बांटो वेदीच्या सकला आमी सोलून व्हरताव एक गडी बरांगसर रवा वय कित्याक हांवें सकला आपण हाडलें म्हळ्यार देडो देडी किस दिताना पळोवचें नाका म्हणून जायत गे देखून एक मोगाचे दोन किस आसात तुमचे मदें सोशल डिस्टन्सिंग ना कोरोना खंयचेय तुमकां रुल्स लागू जायनात न्हय गी राजेश जातात गी चान्स ना राव सांगता भिये नाका राव तो सिदा तिशीन ते येता देखून आमी कितें करया दोन मोगाचे किस आतां अदल बदल करच्या राजेश आनी विनीता गट्ट ताळयो दिया म्हळ्या कयांत वेरी गुड पुरो सोडा ओके देव बरें करूं वापर बाय देखून हांगासर हांव फुडें आपयता पासोडी आयर असो मान करच्याक हांगासर आतां राजेशाची मम्मी आनी भाव रोशन मुखार येतात आनी ह्या बगलेक मोगाचो भाऊ आनी मोगाची मम्मीक एक पासोडी आयराची काणीक दिया आनी चारय जाणां या कुशीक या आपणा दयकन येस रोशन दट्टू मुखार येता दोगांयकी बेसांव दिता उपरांत नवऱ्याक पासोडी आयर करता होकलेची मम्मी मुखार येता दोगांयकी बेसांव दिता आनी होकलेक पासोडी आयर करता होकलेसो मोकासो बाबूजी आसा सुनील बाबूजी ते तुवें मुखार येवचें दोगांयकी बेसांव दिवचें उपरांत नवऱ्याक पासोडी आयर करच्याक बघचनो बोवापर बायन पासोडी आयर असो मान केला आनी आतां आयला वेळ येया येणीचो मान अदल बदल करचो हांगासर हांव फुडें आपयता दोनी कुटुंबाच्या मोगाच्या आवयांक पयल्यान पयलें दोगांय आतां ती पयले मुखार येतली राजेशाची आवय आनी विनीताची आवय दोगांय फुडें येया आपणा दयकर्न दोगांय येणयो एकतलेक आसात पळया गी न्हय गे देखून गट्ट पटलून धरा आनी येणीचो मान अर्पया गट्ट ताळयो दिया गे तांकां सगळा मेळोवन वेरी गुड येस देव बरें करूं या पाटया इल्लेशे पाटया जायत गे मोगासो सुनील बाबूजी आनी रोशन दट्टू ये यांचो मान अर्पोवच्याक तुमी मुखार येवचें गट्ट दोन ताळयो तांकांय तुमी दिवच्यो देव बरें करूं पाटिवेचे गट्ट दोन ताळयो दिया मोगाचो ये येणीचो मान तांणी अदल बदल केला होकल बायन आतां पाटी वशी जायत गे राजेश रावता देडो इल्लोसो मुखार येमा हांव सासू मांयक आतां मुदी शिवच्याक मुखार आपयतां सासू मांय आतां मुखार येता जावयाक मुदी शिवचें कार्य सोलोन व्हरता राजेश एका पुरबायचो जावई थोडा मेलगारांक मेळ्ळा देखून सासू मांयक हांव आतां फुडें आपयतां तुवें मुखार येवचें बेसांव दिवचें आनी जावयाक मुदी शिवचें कार्य सोलोन व्हरचें पगूर मायो आसा जाल्यार बेगीन सुटा मुखार येया जावयाक बेसांव दिवन बरेंपण मागच्याक पगूर मायो बेगीन मुखार येया आपणा दयकन बगलेक रावा एक फोटो आमी काडया बगलेक रावा बेगीन मुखार येवचें सासू मांयक एट मुखार आपोवन हाडा
pagurmaia mucar ailiat. Tishindan souzana, ishindan tega nouzana, ani ekli sasumai, kola apurbai. Nengi gettidan tali diangi tanga, इतल्यो जण आयल्या देव बरें करूं तुमी पाठीवेचे आनी तुमचे बसकां तुमी स्विकार करचें या राजेश तुवें पाठीवशी येत देडयेक हांव एक गडी मुखार आपयता राव भितर दवरनाका यो आतां सुटा भितर दवरता आं हांगे मा ताका एक बस्सो कर्स दिवंक चड वेळ करनाकात बेगीन सिल्लो तुवालो सोडय पुरा काडनाका एक नोट मात्र काड देव बरें करूं गट्टी दोन ताळयो दिया बळा देडो आनी देडयेक एक कार्य बाकी आसा तें जावन उपसून दिवचें आनी उपसून घेवचें 4 मिनटांनी हें कार्य सोंपयता देखून राजेश तुवें हांगा रावचें विनीतान हांगा रावचें विनीताची सक्कड कुटुंबादारां उठा आनी हांगासर रावा वैयक्तीक बेसांव दिवचें कार्य आसचें ना जराल बेसांव मात्र आसतलें देव बरें करूं बापर बाय मगशनो दोनी कुटुंबाचो संतोश ह्या वेदेचेर आतां दडतो जावचो वेळ उपसून दिवची आनी उपसून घेवची विनवणेची उतरां उलोवया पयलो अवकाश ओकलेच्या कुटुंबादारांक होकले सुमगासो बापलो आसा मानेस आयजाक वास उपसून दिवची विनवणेची उतरां नवऱ्याच्या कुटुंबांतय उसारच्याक मोगाच्यानो पयल्यान पयलें हांव राजेश आनी विनिताक बऱ्यांतलें बरें सुखी काजारी जिवीत मागतां मोगाच्यानो विनिताक ताच्या आवय बापायनी वर्त्या मोगान ताची जतन करून भावार्थान बऱ्यांतलें बरें शिकाप दिवन ताका वागयलां कुटुंब बांदून हाडचें कशें म्हणलें तें बरें जाणा आज आमच्या कुटुंबांत हांव तें तुमच्या कुटुंबाक येता आसतना तुमच्या कुटुंबाक तें मोगाचें जावं दी आनी तांणी तुमी ताका आमी कशें पळयलां त्याच वर्त्या रितीन ताका पळयचें म्हूण आमी तुमचे कडेन विनंती करता राजेशाच्या कुटुंबाची उपसून काण घेतात मावळो मुखार येता मानेस विन्सन पिंटो उपसून घेवचें उतरां तुमचे समोर उसारच्याक आज तुमच्या बाळाक तुमी उपसून दिता आसतना बांबिलच्या पिंता गेल्या कुटुंबा तर्फेन हांव तुमकां भास दितां तुमी तुमच्या भुरग्याक कशें बऱ्यांतल्या बऱ्या रितीन पळयलें गी तशेंच आमी ताका आमचेंच भुरगें म्हणून स्विकार करता आनी ताका कांयच उणेंपण नासलें बरी आमी आमचें कुटुंब ताका सांबाळटले आनी ताका चलयतले म्हणून तुमकां भास दितां सलंत आशिल्ली सोमेस्त एक कडेन बरोबर रावया आमचो उजवा तोकले नवऱ्या कुशीन उबार धरया प्रत्येक रितीन ओकलेच्या कुटुंबादारांनो वैयक्तीक बेसांव हांगासर येन्स जराल बेसांवांत तुमी दिवच्याक तुमच्या होकले बरें मागच्याक आनी नवऱ्याच्या कुटुंबाची आपर बायच्या संतोशान जोड्याक बरें मागच्याक आमचो उजवो हात होकले नवऱ्या कुशीन उबार धरया आनी व्हडलें बेसांव जोड्याक दिवया देव अब्राहम असो देव इसाक असो देव जाकोब असो ह्या तिगांयक आशिर्वादीत केल्लो देव राजेश आनी विनीताचेर आपलो आशिर्वाद घालूं देवा समोर आल्तारी मुखार लॉरेत मायाच्या सावळेंत तांणी आपणायिल्ल्या लग्ना सक्रामेंताचेर ताची सुबाम आशिर्वादां पडों सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या होकलेचेर आनी नवऱ्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन मगाच्या होकलेची कुटुंबादारांनो मुखार या भावजी आसात भाऊ लेकचे आसात होकलेक उखलून काण घेया नवरो एकलोच काण घेता राजेशाक उपसून दिया गट्ट ताळयो दोनी कुटुंबाची येस बापर बाय ये टी फोटोक दाखय पण राजेश ये टी फोटो व्हेरी गुड विनीता एक किस दी पण राजेशाक व्हेरी नायस देव बरें करूं दवरचें दोन काळजां एक जाल्यान दोन कुटुंबां एक जाल्यान कार्या केर करया धन्या देवा करगान दिवन गीत आमी गावया लातया भाशेचे लावदाते Laudate Domino, omnes gentes, laudate omnes populi Oniar confirmata Iesu fernos misericordia eius et veritas Domini maneti eterno Gloria Patri
et Filio et Spiritui Sancto, sicut era in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. दोन काळचं excellent, दोन कुटुंब excellent. राजेश आणि विनीता सरी cheer up करूया. 3 cheers to राजेश and विनीता. Happy, happy, everyone together. Happy. देवरे करू. आशेऊन रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली. काळजात उमाळ नाहिली, मना आशेऊन रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली. मैं स्वालो बाय सोबाय तुझी रुपणे तुझे कसला काळजामती लजे गालाय तुझ्या शेगुणानी जीण मुझी भांगार तुझे हाती बांध हो आमचो अमरो साथ सागून या संसारी मोग हो आमचो सदा बाळू एकवटान या पळणारी काळजात उमाळ आयली मना आशेऊन रावली लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली. फेस्ता सांतेत थंयसर म्हाका भेटले उतराले तुझ्या पिशार घाले फुला तुऱ्यान म्हाका सदा विटयले जिणे संगातीन म्हाका दिसले सुरगी बापाची मजत मागया नव्या जिणेकास मेट काडया वडिलांचो
आशीम लावली. लग्न बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंब आमची एक झाली. Jump in the deep end, trying to swim but you're sinking. I don't know the reason, just needed something different. Don't gotta hear what they speaking, no, no, don't gotta take what they giving. Remember the meaning, this old folk song we be singing. I'ma raise my arms high, I'ma touch the sky. പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ല ചെടി തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. അങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ല ചെടി തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. What you feel when your feet hit the pavement. Keep on reaching, hold on to what you believe in. Don't gotta learn what they teaching, no, no, don't believe what they preaching. Remember the meaning, this old folk song we be singing. I'ma raise my arms high, I'ma touch the sky. ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. അങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ല ചെടി തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. വേതാള വാഹനമേറി പോകുന്നു തമ്പൂരട്ടെ ദാരിക പുരസന്നിധി ചെന്നടുക്കുന്നു. അങ്ങനെ പോരിക പോരിനു വേഗം അസുരേഷ ദാരികനെ പരമേശ പുത്രിയനകും പത്രജ്ഞാന നോക്കിടാം. അങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ല ചെടി തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. അങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടെ നല്ല ചെടി തിരുമുമ്പിൽ ചെന്നു കളി കളി തുടങ്ങി. Love you in your eyes. Oh my love, I need you here to set my soul on fire. तुझे वेंगेत गो मोगा भोगना तुरो फुलता. तुझे वेंगेत गो मोगा मोतीक सुशेग लापता. तुझे वेंगेत गो मोगा काळजा बुक निवता. तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता. तुझ्या उतरांनी सोबीत स्वप्नांनी भरलाय जिवीत तुवें म्हजें. तू काच साशेव तू काच लालेव जाला हें जीण मोगा तुजें. तुझ्या
तुझ्या तोंडार हासो फांको केलाय तुवें मन हे पिशे सासनान तुझो जाला देखून तुंच गो फुडार मोगा मुझे तुझे वेंगेत गो मोगा ओगणा तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका जावं विसरता Stars are really shining in the sky. Baby, don't you say goodbye. I'll never fall. Love you. Trust me, this is not a lie. First time I looked in your eyes, I was dazzled by your smile. Oh my love, I need you here. Set my soul on fire. तुझ्या मधुर स्पर्शान मन हे बिस्वाला तुझेंच रूपणे मोगा म्हाका मेसवाला तू मुझे काळजा मारी जातांगो हांव तुजो राय तूच मुझे मोगा काळीक सदांच गो तू म्हाका जाय सदांच गो तू म्हाका जाय तुझे वेंगेत गो मोगा ओगणा तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका जावं विसरता मुजो संसार तुझेच खातीर विणलाय उमाळ्यांचो हार सासनान तुजो मोग करतलो काळजांत म्हाका लिपय वेंगेंत मोडून मोगाली साव सदांच गो म्हाका शिकय सदांच गो म्हाका शिकय तुझे वेंगेंत गो मोगा ओगणा तुरो फुलता तुझे वेंगेंत गो मोगा मोतीक सुशेग लाभता तुझे वेंगेंत गो मोगा काळजा बुक निवता तुझे वेंगेंत गो मोगा म्हाका जावं विसरता तुझ्या उतरांनी सोबीत सपनांनी भरलाय जिवीत तुवें मुझे तुकाच साशेव तुकाच लालेव जाला हें जीण मोगा तुजें तुझ्या तोंडार हांसो फांको केलाय तुवें मन हें पिशें सासनान तुजो जाला देखून तुंच गो फुडार मोगा मुझे तुझे वेंगेंत गो मोगा ओगणा तुरो फुलता तुझे वेंगेंत गो मोगा म्हाका जावं विसरता
दिसा आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्याव लग्ना बेसांत तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशीकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूंक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतली सदां काळ एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना दूख पीडा कश्ट येतना हाताक हात सदां नी दिव्या सुखम चैतन्य करताना निरास कांयपणी भोगताना तितून मोगान बामी सल्या एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका
दिश्टीन तुका देखल्या फरा दिसाकच दिसतात चंद्र तारा कुडीन तुपरांतल्यान बुगणाची लारा काळजान गिटार वाजता 24 वरां पहिल्याच दिश्टीन तुका देखल्या फरा दिसाकच दिसतात चंद्र तारा कुडीन तुपरांतल्यान बगणाची लारा काळजान गिटार वाजता 24 वरां पेटवून मुझे थंय मोगा उजो मतीन लिपलाय सोडून यादी तुज्यो थीर जावन दी बांद हो तुजो मोजो मोगा काणी आमची सगळ्यान गाजो पेटवून मुझे थंय मोगा उजो मतीन लिपलाय सोडून यादी तुज्यो थीर जावन दी बांद हो तुजो मोजो मोगा काणी आमची सगळ्यान गाजो पहिल्याच दिश्टीन तुका देखल्या फरा दिसाकच दिसतात चंद्र तारा कुडीन तुपरांतल्यान बगणाची लारा काळजान गिटार वाजता 24 वरां मोगान केला केन्ना काळजांत बिडार जिणयेन उगडला संतोषाचें दार एकामेकाक सदांच दिवून आदार फुडें सरया संगी बांदिया फुडार मोगान केला केन्ना काळजांत बिडार जिणयेन उगडला संतोषाचें दार एकामेकाक सदांच दिवून आदार फुडें सरया संगी बांदिया फुडार पहिल्याच दिश्टीन तुका देखल्या फरा दिसाकच दिसतात चंद्र तारा कुडीन तुपरांतल्यान बगणाची लारा काळजान गिटार वाजता 24 वरां पहिल्याच दिश्टीन तुका देखल्या फरा दिसाकच दिसतात चंद्र तारा कुडीन तुपरांतल्यान बुगणाची लारा काळजान गिटार वाजता 24 वरां Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this.
through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. In moments like this. I don't wanna close my eyes, I'm feeling so alive. I try to find the words, but no words can say what my heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. We'll hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here. So we'll hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here. Moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. Moments like this. ఊరుದ పొన్నులు నలిపున పొర్లుతుయానా తాసద పెట్టెకి ఊరుద పొన్నులు నలిపున మర్లుతుయానా तेरा करो गिंग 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 इंतजार आजादिया आई बहार तेरा करो गिंग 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 इंतजार आजादिया आई बहार मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जवानी
जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे तो ईद में होली मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे तो ईद में होली मेरी जीवन की नशा थोड़ा रस्तों का नशा थोड़ी मंजिल की प्यास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है कसम से बाकी सब फर्स्ट क्लास है I wanna live so bright I wanna live 1 2 3 4 Bamilci Youth Tiger dansa क्या घाट पे नाम मेरा लिखा ले बीच में ही फंसी है बात आगे बढ़ा ले Hello Yeah Katrina Na Yonchina Na Yonchina Cycle sorta Na Yonchina Na Yonchina Cycle sorta Katrina One, two, three, four. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Barra da tamam melusi, istre ti compri. Barra da tamam melusi, istre ti compri. Alegna entrada melusi, triste na saída. Alegna entrada melusi, triste na saída. Hey! Por amor da faixa melusi, eu fico saudade. Por amor da faixa melusi, eu fico saudade. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Anda Maria,
nascer. Rapariga feia, me luz e não se pode nascer. Como a pera verde, me luz e não se pode comer. Como a pera verde, me luz e não se pode comer. Ai, luz e me luz e não cuspi no chão. Ai, luz e me luz e não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me luz e rega e coração. Cuspir no meu peito, me luz e rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Hello, hello. தமிழ் தெரியாதா ஹிந்தில 1 செகண்ட் आजा
सारखें छेडून ते नाव ताचे बेला दिसता रूपन सुंदर बाबा सामका जियेता सोलताना ते माडी कशें हलता न्ही दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कर्ना भाकऱ्यो लाटयता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कर्ना भाकऱ्यो लाटयता नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पहिले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजें सोगलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजें सोगलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फुड करून बोसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पडे कारवी सगळे सांगता मेळून रांपणी ओडिला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किंदी वाजवता कोण अंगणात बसून धुमकी पळयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बोरे नाच सोबयता हा हा ते किंदी वाजवता कोण अंगणात बसून धुमकी पळयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बोरे नाच सोबयता
it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out, you put your left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. Put your right leg in, you put your right leg out, you put your right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out, in, out, shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. Put your right side
on the radio.